म्हणल्यार हांवें विश्वजीत राणेचेर कंप्लेन केल्ले की ताणें म्हाका डायरेक्ट थ्रेट दिले म्हणून 15 तारखेर कंप्लेन दिल्ली. त्या उपरांत कितें जालें म्हाका कांय खबर ना. हांव पुलीस स्टेशनार गेलो जाल्यार म्हाका PI सांगपा लागलो ताणें SDPO कडेन परमिशन मागलां प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करपाक. म्हणल्यार पळया तुमी, एक कंप्लेन दिलें मिनिस्टराचेर, कावन्सील ऑफ मिनिस्टराचो मेंबर तो, सेकंड इन कमांड तो गोवा गव्हर्मेंटाचो, ताजेर कंप्लेन दिलें जाल्यार PI काडटा आनी परमिशन मागता SDPO कडेन प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करपाक. हांवें विचारलें SP कडेन, इज दीस एज पर स्टँडर्ड ऑपरेटींग प्रॅक्टीस? ते कन्फ्यूज आहा. सो हाजेरूच म्हाका कळलें की कांयच जावचें ना म्हूण. मागीर PI म्हजो घरा कडेन आयलो चोवपाक की म्हज्या फोनार खरेंच ती मॅसेज आयल्या काय म्हूण. सो म्हाका कळ्ळें इन्क्वायरी खंयच्या डायरेक्शनान वता ती. हांवें PIक सांगलें, PIक फोनूय दाखयलो आनी मागीर तो गेलो. म्हणजे इन्क्वायरी आतां कितें, म्हज्या घरा कडेन येवन म्हाका इंटिमिडेट करूंक सोदता हो PI. ताका लागून हांव आज कंप्लेन घेवन आयला SP कडेन की अशें अशें चल्ल्या म्हूण इन्क्वायरी. म्हाका कळपा आयला मिनिस्टर को UK आहा. अरे मॅसेज ताणें धाडल्या आनी ताज्या मोबायलार पळोवपा जाय आशिल्लें. मॅसेज ताणें धाडल्या काय ना ती म्हज्या मोबायलार पळोवपाक येता. हे पुलिसांची इन्क्वायरी कसली म्हाका कांयच कळना. कोण तो PI? PI आनंद शिरोडकर. आतां इतलो तो आपूण व्हडलो वाग म्हणटा, पूण म्हज्या कंप्लेनाक भिवन तो वचून UK राहा. पुलीस एक कंप्लेन कशें क्लोज करपाक शकता ताजो मोबायल चॅक केले बगर. आनी दुसरें, थिंगा कॉन्स्पिरसी बी आहा. तीच मॅसेज ताका आनी कोणें धाडल्या आनी विश्वजीतान ती मॅसेज म्हाका धाडल्या. दॅट मिन्स देर इज अ थर्ड पर्सन इनवॉल्वड. I don't know who he is. Maybe he is planting aspiring candidates in constituencies. And where there is a threat, he may be trying to intimidate, defame prospective candidates. ही घडये तांची कॉन्स्पिरसी आसतली. सो हांवें SPक सांगलां म्हाका जाणा जावपाक जाय तो थर्ड पर्सन कोण तो. सो हें तर म्हाका फाल्यां जस्टीस मेळना. नेक्स्ट हांव होम मिनिस्टराक मेळटलो. दुसरो हांव पुलीस कंप्लेन ऑथॉरिटी कडेन वतलो बिकॉज ऑफ दीस नेग्लिजन्स डिरिलिक्शन ऑफ ड्युटी ऑन द पार्ट ऑफ पुलीस ऑफिसर्स. कितें म्हणून मॅसेज धाडली तुका? मॅसेज म्हाका धाडला की हांव चोर आनी म्हजें कोणें हांवें आनी कितें चोरलां आनी म्हजे फॅमिली मेंबर पयलीं अरेस्ट जावपाक जाय म्हणून. Like, subscribe, and get notified.